Welcome back to Incoa News. The proposed Bandara on the Zuari River has become a growing concern for the government as protests intensified. Local residents, backed by NGOs and political leaders, have launched a dharna opposing the project over environmental and livelihood concerns, leading to rising public anger. आम्ही आता एक ठाम निर्णय घेतला. हे आमदार जावं कोण आसा पळय हांकां बारीक लोकांचे मात बसून पडलेले ना, कळ्ळें न्हू. हांकां पडलेले आसा न्हू जाल्यार येन्ना हो स्क्रॅप जाता आसलेलो. हेजेर ह्या लोकांच्या मुखार आनी लोकांच्या वयर तुमचो तेमोज न्हू, तेमोज करनाका लोकां कडेन. लोकांकय तेमोज करपाक कळटा, आमी तेमोज करून येयल्लेच, कळ्ळें न्हू. पूण आमकां एक शांत स्वभावान आमी जे लोक आसात, आमी एक जे धोरण घेतला बाबा आमी नॉन व्हायलन्स पद्दतीन करतले, ते तुम्ही मातशे आमकां बेगींतल्या बेगीन हो न्याय दिवपाची ट्राय करात. जर दिना जाल्यार आमी मुखाल्ले आमची स्टेप ज्यो आसा त्योय आमी घेवपाक फाटीं सरचे ना. आनी हे जे तुमी जे हे घेवन येयल्या पळय, हो जो आमी आतां इतले दीस बंदारो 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 म्हणटाले, आयज म्हाका अशें दिसता की हो बंदारो न्हू, हो डॅम, हो डॅम. कित्याक सांगता तुका हांव, आयज जो हेजे तेंचो फिगर हो म्हैसाळ जो डॅम आसा तो 436 हेक्टर मिटर उदक स्टोर करून दवरता. म्हणल्यार युजेबल म्हणल्यार ऑलमोस्ट 348 हेक्टर म्हणल्यार यूज करपाचे. आनी हो ते करतले पळय, हो 310 काय 320 हेक्टर मिटर स्टोर करतलो. म्हणल्यार ऑलमोस्ट सेम. म्हैसाळ डॅम आनी हेजे जे उदक स्टोरेज जे करतले ऑलमोस्ट सेम. म्हणल्यार हो बंदारो न्हू, हो डॅम, दुसरो डॅम हाडटा हांगा, कळ्ळें न्हू. आमकां काबार करपाक. आनी हे पेपरांचेर कित्याक आमकां आतां हेंच्या पेपरांचेर विश्वास ना. हे पेपरार बॅरेज बरयतले आनी कितें करतले, कळ्ळें न्हू. हे आयज बारीक हे म्हणटा आनी बांदता ते व्हडले. आयज तुमी पळया हेजेर 30 MLDच्यान तो 50चेर 60चेर पावलो. हेंचो फिगर चेंज जायत ना, पयशांचो फिगर थंयच आसा, फक्त हे चेंज जायता तेंचे MLDचे. संकेत म्हणटा तुमी वर्डिंग्स आनी हेवता म्हणटा ते खेळना काय तेंचे वकलांचे नंबर गेल्या तेही आमकां खबर ना, कळ्ळें न्हू. दिश्टी पडना दिसता तांकां, तेंचेच पेपर तांकांच दिश्टी पडना न्ही. मेन म्हणल्यार मरे तेच कन्फ्यूज आहा, कित्याक तेंचे कडेन डॉक्युमेंट ना, तांकां सायटूय खबर ना खंय बंदारो बांदता, तांकां आतां हेंय खबर ना ते कितले MLDचो बांदता. अरे तुमी आतां हांगा बसलेले बसलेक तुमी वाडयता मरे. 30च्यान 50 केलो मरे, स्टार्ट जालो 30च्या डबल केलो मरे तुमी, 60 केलो. बांदता म्हणल्यार 200-500 MLD पावतले म्हणल्यार हे कितें करतले खबर ना. म्हणल्यार आख्खे हे बुडोवपाचे दिसता हे सगळे हांगा. संकेत बाब, खंय तरी तुमचो आमदार ताका हांगसरल्यान मिराबाग धड्या सावड्डेच्यान तुमी भरपूर मतांनी निवडून हाडलेलो. खंय तरी आयज शिव महोत्सवा सारके कल्चरल प्रोग्राम जाता आनी आमदार थंय आसता आनी तुमकां मेळपा येना, कितें वायट दिसता रे. तीच चूक जाली ना रे आमची. वर्सान इतले एवरी फाटी जे बीजेपीक आमी ह्या सावड्डे मतदार आनी ह्या बेल्टाच्या लोकांनी पळय निवडून दिली पळय, तीच आमची चूक. आयज हेणे आमकां सामकी काबार केले, आमचे मायनींग काबार केले, आमचे जे बिझनेस आसलेले ते सगळे काबार करून दवरला. सावड्ड्याक कितें आहा रे, कितें आसा सावड्ड्या लोकांक. जाल्यार खातली जाल्यार दुसरी बिझनेस करतली जाल्यार जर तुमी तांकां वाट दवरले, तुमी ते स्किमी काडून लोकांक बँकरप्ट करून उडयल्या मरे. आयज बँक सुद्दां लोन दिना, दुसरो धंदो करतलो जाल्यार. काबार केल्या. आमी इतलो रेवेन्यू दिला गव्हर्मेंटाक हांगसरल्यान सावड्डे मतदारसंघाचे. आयज कितें जालें रे आमचें. आयज सावड्डे चिचकावल सर्कल पळया, जावं तुमचे ते सायडचे कुळ्या धारबांदोड्या पळया, आमची मतदारसंघ पळया कितें आसा. एक तर रस्ते सोडल्यार आनी कितें आहा आमचे हितून, कितें फॅसिलिटीज आसा. आयज एवरी टायम आमी हांकां बीजेपीक मरे तांकां जालें कितें जाणा, एक आमकां वायट संवय आहा. आमी मरे आमकां केन्ना पोटां दुखलें जावं कितें दुखलें न्हू दोतोरा वचोन सांगपा जाय. आमची गत कितें जाल्यार आमी दुखता तें केन्ना सांगोना हांकां, कळ्ळें न्हू. मागीर दोतोरा सांगनालो दोतोर वखद कसो दितलो, तशी आमची परिस्थिती जाल्या, आमी सांगोना. आनी आयज आमची परिस्थिती इतली जाल्या की आमची सगळी काबार जाला आनी आयज आमकां वखद ट्रिटमेंट करपाक सुद्दां हें आसपाना, अशी आमची गत जाल्ली आसा. हांव एकूच मागता, हे जे सरकार जे आसा पळय, जे लोक विरोधान वागता तेणी बेगींतल्या बेगीन मातशे जागी जायात आनी ह्या लोकांक सगळ्यांक हांगा न्याय दियात. तुमचे पाशे आमचे लोकांचे आतां पाशेस पिड्यार करपाक दिनाकात. आमी पाशेसान आसा त्या पाशेसानूच रावनी.